आम्ही मागणे करूया आना सेबरीना आणि डायगो डिसूसा यांच्या आत्म्यापासून तेचपरी विलियम गोम्स यांच्या आत्म्यापासून तेचपरी लिगोरियो एस्टिबेरो यांच्या आत्म्यापासून बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगळ बाबडीनो हे पवित्र तीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुख दोरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या सोम्याकूत कोर तू पात्या पोंखाईलाय ख्रिस्ता कूत कोर ख्रिस्ता कूत कोर आमचे खातीर विनंती करचाक तू देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याकूत कोर सोम्याकूत कोर सोडपूत वेदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावो प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा नेणट्या निर्मळ काळजांचो तूं मोग करताय आनी निर्मळपण ओगळायलोल्यांक तूंच तें कणवळा येन परतून दिताय. तर ह्या काळार पातोक सोडून नितळ निर्मळ जीण जियोंक आमकां कृपा दी आनी खुशेन उर्बेवन वावडतान गोट आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी थीर जावच्या तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां तुजे शीं ओडून व्हर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोवे पवित्रात्म्याच्या एकवटांची येता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाच्या आदारार पातयता आनी साचे काळी सर्वेस्पोराचेर ना त्या मनशाचेर शिरा. अरणांतलें सुकलोलें तोंड कशें तो बरें आयल्यार तें पळोवंक ताका दोळेनान अरण्यांत सुक्या कोरड्या जाग्यार खाऱ्या आनी लोक नासलेल्या गांवांत तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पोराचेर पातयता आनी साचो विश्वास सर्वेस्पोराचेर आसा त्या मनशाचेर आशिर्वाद. आपली पाळां उदकांत पावयतल्या व्हाळाचे देगेर रोयलोल्या झाडां वरितो गोरमी पडटोच ताका भिरांत ना. ताची पानां सदांच पांचवी पावस नासलोल्या वर्सा ताका परवा ना आनी फळां दिल्या बगर तो कदींच रावना. काळीज म्हळ्यार सगळ्या वन घातकी ताका बऱ्या मार्गार हाडूंक उपाय ना. ताचेर गूट कोणांक थावे हांव सर्वेस्पोर जोण एकल्याच्या काळजाचो थाव घेतां. अंतस कोणान हांवूच विस्कुटावन पळयतां आनी जोण एकल्याच्या कोरण्या आनी वावरा फळां पोरमणे मोजुरी दिता. देवाचें उतर ये साबाब
सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो खरेंच भागी, आनी एक पावट सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो खरेंच भागी। जो मनीस नोस्त्यांची बूद घेवन चलना व पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी ओदोर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी। सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोष दीस रास ताचे नेमतो मनान नियालीत आसा। सबाब सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो खरेंच भागी। वावत्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखां काळा परमणे जातात फळां आनी कुदीस बावून पडनात तांची पानां। असल्या लोकां वरी तो मनीस सगळ्यो ताच्यो कर्ण्यो सुफळ। सबाब सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवता तो खरेंच भागी। बऱ्या उदार काळसान उतारा उतोराय कोणसा बाळात आपले तिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लोका पोरमणे येसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेसून फारिसेवांक सांगलें कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो तो तांबडी आनी नाजूक अंगवस्त्रां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हडा दबाच्यान बरीं बरीं जेवणां करीत आसलो आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगळोच चवणांनी भरोन ताच्या दारवणट्याशी पडोन आसतालो। गिरेस्ताच्या मेजा वेलें पडटा तें खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो। सुणीन लेगून येवन ताची चवणां लेवतालीं। मागीर जालें तें हें तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका आब्रामाच्या गोपांत बोडून दवरलो। तो गिरेस्तूय मेलो आनी ताका व्हरोन पुरलो। येमखणान आटेविटे भोगता आसतना आपले दोळे उबारून आब्रामाक आनी ताच्या गोपांत आसलेल्या लाजराक ताणें पयस थांब देखले आनी अशी बोब मारली, आब्राम बापा म्हजे चुचुरेक दवर आनी आपल्या बोटाची थेंबी उदकान बुडोवन म्हजी जीप थोंडावंक लाजराक धाड, कित्याक ह्या उच्यान हांव बारी वळवळटा। आनी आब्रामान म्हळें, पुता म्हज्या, तुज्या जिवितान जितलें तुवें सूख भोगलें तितलें लाजारान दूख सोंसलें म्हूण उगडास दवर। म्हणटो सातां ताका घुसवण मेळटा आनी तूं दोगदोगताय। तितलेंच न्हय, कोण हांगा थांब तुमचेशी वचूंक सोदीत जाल्यार ताच्यान जायना, न्हय म्हूण थंय थांब हांगा येवंक बी जायना, कित्याक आमचे आनी तुमचे मदें मोठें व्हडलें पाताळ थारायलेलें आसा। तेन्ना ताणें म्हळें, तशें जाल्यार बापा ताका म्हज्या बापायच्या घरा धाड म्हूण तुजे लागीं परतून मागता। तर म्हाका पांच भाव आसात, तेय हे वळवळ्याचे सुवातेर येना जावन ताणें तांकां शिडकावचें। पूण आब्रामान ताका सांगलें, तांकां मोयसेस आनी प्रवादी आसात, तांणी तांचें आयकुचें। ताणें म्हळें, तशें न्हय आब्राम बापा, मेलेल्यांतलो कोणी तांचेशी वचत जाल्यार ते मन बदलतले। शेकी आब्रामान ताका सांगलें, मोयसेसाचे आनी प्रवाद्याचे ते आयकोनान जाल्यार मेलेल्यांतलो कोणी जिवन जाल्यार लेगून तांच्या मनान सोग सोत रिगचें ना। जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। ये मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयतां जेरेमियास आमकां सांगता जो देवाचेर पाती येता ताका देवाचो आशिर्वाद मेळटा। कोरण्या पोरमोणे देव आमकां मजुरी दिता। तर आमी देवाचेर पात्यो या आनी बोऱ्यो कोरण्यो करीत रावुया। आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता लाजार भिकारी संवसारांत कश्ट भोगता, मेल्या उपरांत सर्गीचें सूख भोगता। गिरेस्त मनीस संवसारांत सूख भोगता पूण तो लाजार गरिबाची पर्वा करिना। मेल्या उपरांत हो गिरेस्त मनीस दोगदोगता। आमी सदांच येरांची गरजेवंतांची पर्वा करुया आनी आपलेपण पयस करुया।
अशें करून देवाची कृपा मागुया, आमेन. सर्वेस्पोरा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणानो उंडोबे तुयतां. प्रितुमीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाखसोरोबे तोयतां. दाखवालीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवन सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय. सासना सासनान देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद वेदारा देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कणवळ्या बापा, ह्या बलिदाना वरवीं आमचे दोनवणेचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी ह्या काळाच्या आमच्या भायल्या प्राचिताचें ओचरण भितरल्यान आमचें आत्म्यांक फळदीक जावं. या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित बापा, सर्वत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्कारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओखाय दोनी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दिताना ओगुणाचें दुबोल मोडटाय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याचे सुवदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे भेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 नलबारांचो सर्वेस परतु सोर्गानी संसार बरला तुझ्या वैभवान उंच सोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंच सोर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवीतपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक दारून निंदणी पवीत कर म्हणून आमी मागतांव. सांव ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची.
ते स्फुरींचे वंचातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हुणें तुमी समेस्त येयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरराचे हे रोगत पदकाचे बोक्सणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वाळोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबळताचो गुट पळगटुया, जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोदवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन काल तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाचता, आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तां पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या भायेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा, आनी सगळे यादनिकी वर्का बाराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साखरा आना सेवेरिना, डायोगो, विलियम, लिगोरियो हांची हांकां तुवें आपोवन मेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बाराबर ती मेलीन तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दळून दिता, भाग्यवन कासिमीर, आनी सरकारी तुका मालवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थांय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोडबोंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पादकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पादकांतली सुटय आनी सोर वाकांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दळदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पादकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल, आनी तुजे खोशे पोरमणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळ नेवरवी आमकां ती सेवतल्यान सासनाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूण आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे चुट्टी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकत दिवं.
ई देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणान आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळसांत आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळसांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयसावंक केदींच निर्मिनाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळसांत रावंक ये जेसू सोबे आमी एक आमी सोगली एक आत्म्या वोरवीं आमी एक आमी सोगली एक बापा मुखार आमी एक आमी सोगली एक आमी सोगली एक जेसू आमचो व्हडलो पाव आमी सोगली एक ताचो बापूय आमचो बाप आमी सोगली एक ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सोगली एक आमी सोगली एक सोड पदवेदारा आनी काकुत्कारा देवा तुजो मोग सोगले रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरलाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हांव हे पिडेंत आसलेली बरी सांग आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता हांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां अत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हांव ह्या प्रार्थना आमी करता हांव क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या बलिदानान आनी जेवणान आमी वांटो घेतला ताचो फळ आमचे जिणयेंत तो कसो कर आनी बऱ्या कोज्ञांनी तो अदीक थीर जावं ह्या आमी मागता हांव आमच्या सोमयाचे जेसू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं सर पदविदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सोय जेसू आमच्या राया जेसू आमच्या राया सोय जेसू आमच्या राया जेसू आमच्या राया आमी एकटाय जाल्या सोबे माजार वर्णूंक वडल्यान जेसू आमच्या राया थंय जेसू आमच्या राया जेसू आमच्या राया मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसावं तो आमेन